एका रानात एक शीव राजवट चलयतालो. रानात सगळीं जनावरां सृश्टीच्या कायद्या प्रमाणे चलतालीं. रानांत सगळें बरे भाशेन आनी सृश्टीच्या नेमा प्रमाणे चलतालें. एक दीस एक दुकोर असोच भोंवता आसतना एक कोलो ताका मेळटा. कोलो दुकराक म्हणटा, अरे, तूं काय बरो भोंवता. तुजे असलो राजा आमकां मेळूंक जाय. त्या शिवाक पळय, तो सगळ्याक आपलेंच करता. आपूण राजा म्हूण सगळ्यांक भिवयता. आपल्याची दादागिरी चलयता. तूं राजा जाल्यार कोणाक त्रास जावचे ना. सगळ्याक वर रान भोवूंक मेळटलें. दुकोर मातसो फुलता. दुकोर म्हणटा, पूण हांव कसो राजा जातलो? म्हजे लागीं हें रान कशें चलोवंक जातलें? कोलो म्हणटा, अरे पापया, तें सगळें तूं म्हजेर सोड. हांव पळयतां तें सगळें. कोणाक कशें परी कितें सांगूंक जाय तें हांव जाणां. सगळ्या जनावरांची एक जमात आमी आपोवया. सगळें हांव उलयतलो. तूं फक्त तयार राव. ही जमात गुपीत मात जावं दी. शिवाक कांयच कळूंक जायना. आनी दुकोर हें मानून घेता. थारायलेल्या प्रमाणे सगळीं जनावरां जमातीक एकठांय येतात आनी कोलो उलोवंक लागता. इश्टानो आनी भोव मनीस मोगाळ दुकरानो, आयज आमी सगळ्यांक हांगा कित्याक आपयल्यात ती तुमी जाणात? सगळीं म्हणटात, ना, कित्याक ते मातशें सांगशी? हे जमातीचो हेतू म्हणल्यार तुमकां जागृत करूंक. सगळीं चिंतूंक पडटात. कोलो तेन्ना व्हडल्यान म्हणटा, तुमी कितलीं वर्सां म्हूण त्रास काडटली. कितलीं वर्सां त्या शिवाच्या हुकुमा खाला रावतली. सगळीं शांतपणान आयकतात. कोलो फुडें उलयता, हो शिव आपूण राजा जावन सगळ्यांक आमकां खावून खाबार करतलो. आनी एक दीस आमी कोणूच जिवी उरची नात. जनावरां कोलो सांगता तें आयकतात आनी मानून घेतात. शेकी कोलो म्हणटा, आमी ह्या शिवाक मारून उडोवया. वांदोर मदींच जाप घालून म्हणटा, पूण आमचो राजा कोण जातलो? कोलो म्हणटा, भियेव नाकात. आमचे मदेंच तो आसा. तो आनी कोण न्हय, पूण आमचो मोगाचो दुकोर. वांदोर हांसून म्हणटा, ह्या दुकराक राजा केल्यार आमचें रान बरें जातलें. दुकोर ओगीच उरता. पूण कोलो म्हणटा, अरे वांदरा, दुकोर तुका केन्ना त्रास करूंक आयला? तूं फक्त ह्या झाडार ताव त्या झाडार उडकी मारूंक जाणा. सगळीं जनावरां हांसतात. वांदोर ओगी पडटा आनी शेकी सगळीं जनावरां शिवाक मारून उडोवन दुकराक आपलो राजा करूंक राजी जातात. आनी सगळीं तयारी करून शेकी शिवाक जिवेशी मारतात. दुकराक आपलो राजा करता. थोडे दीस रान शांत आसता. सगळीं जनावरां खुशालकायेन भोंवतात. पूण कांय दिसांनी दुकोर आपणाक जाय तें करता. सगळ्याक हळशीक दुसऱ्या दुकरांक एकठांय करून दुकोर राजा वेता थंय पाड करता. पिकावळ जावपी झाडां पाळ घालतात.
कोणूय जनवार कितेंय विचारूंक गेल्यार सगळे दुकोर तांकां अटॅक करून गंभीर करतात. थोड्यांक जिवेशी लेगीत मारतात. असो त्या वरिश्ठ रानाचो सत्यानाश जाता. थोडीं जनवारां भियेवन दुसऱ्या रानांनी पोळ काडटात. थोडीं भिरांतीन दीस काडटात. आनी असो त्या सोबीत सुंदर रानाचो इबाड जाता. शिकोण गिन्यान उजार करून फुडारी विचून काडूंक गरज.